हरिओम. दीर्घसूत्रता ह्या संस्कृत शब्दाचो अर्थ आसा प्रोक्रास्टिनेशन. म्हळ्यार कितें, आयचीं कामां फाल्यां धकलपाची, परां करता, वेळ काडपाचो, आळस करपाचो. हें असलें केल्ल्यान कितें जाता, ती कामां जर वेळची वेळार जाली ना जाल्यार ते कामाचो मागीर फुडें केलें म्हणून कांय उपयोग जायना आनी दॅट बिकम्स युजलेस वर्क. सो संत कबीरदासान एक दोहा म्हणला, कल करे सो आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करेगा कब. फाल्यां करपाचें तें तूं आज करपाचें तूं आतां कर. फाल्यां कितें जातलें तें तुज्यान म्हज्यान कोणाच्यानूच सांगूं जायना. म्हणटकर आमची थोडीं सुभाशितां हाजेर आसात. एक म्हणटा दीर्घसुत्री विनश्यती. जो मनीस असो आळस करता, कामाचो टाळाटाळ करता, ताजो विनाश जाता म्हणटा. विनाश म्हळ्यार असो कित्याक ताजें मागीर फुडें तें काम केलें जाल्यार तें ताकाय उपयोगाचें ना आनी कोणाकूच उपयोगाचें ना. जशें कितें विलंबो कार्यहानी स्यात. वेळ काडलो जाल्यार कामाचें पाड जाता अशें डायरेक्ट म्हणलां. आनी न वरम दीर्घसूत्रता. कामां फुडें धुकलप आनी आयची फाल्यां करप हें कोणाकूच बरें न्ही. एक एग्जाम्पल दितां. दूद जेन्ना उकळून वयर येता तेन्ना ताबडतोब तें जर गॅस बंद केलो जाल्यार तें दूदूय साल्वार आनी तुजो गॅसूय बरो उरता. तें व्हांवून जर गेलें सगळें जाल्यार दोनीचोय नाश जाता. म्हणून जीं कामां करपाचीं आसा तीं वेळा वेळार करचीं. हरि ओम.